भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा श्री आमित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा श्री आमित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मध्ये जियेलो। नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा श्री आमित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया। ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणां जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन। इसाया प्रवादी पुस्तकान 22:50-3 ओळ 4-5 उतार सकाळीच्या वेळार अशें म्हणटा मोगाचेनो आज बागी शुक्रार जावन सा गुड फ्रायडे। आज आमी जायते उपास मागण्यांत आमी खर्च करना आसा। ह्या 40 दिसां वर्तो प्राचित आमी केला। आज सकाळीच्या वेळार उतार आमी हे ऐकते आसा की ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्याव। ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्याव जाताल्याव न्ही जाल्याव आमच्या खातीर तो जेजू क्रुसार उमकडलो। हे सगळें आमकां कळ्ळें। सगळे जेजूचे पाशांव आमकां कळीत आसा। सगळे जेजूचे पाशांव आमकां कळीत आसा। आज एक घडी उतार नियाळटा आसतना परत एक घडी भर आमी आमच्या जिविता वयर नदर घालया। जेजून म्हज्या खातीर कितें केलां एक घडी म्हज्या जिवितार नदर घालया आनी हांवें कितें करूंक जाय दोन संगते वयर आमी एक नियाळ घन प्रत्येक विशेषतेन सगळे आमी सांगाता मेळोन म्हणया। इसाया प्रवादी पुस्तकान 22:50-3 ओळ 4 म्हज्या फाटल्यान म्हणा खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले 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 आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो ख्यास्त भोगून आसलेलो देवान मार दिवन सतयलेलो म्हण आमी ताचे विशीं चिंतल्या पण आमच्या अपराधाक लागून
लागून पूण आमच्या अपराधाक पूण लागून आमच्या अपराधाक लागून पूण आमच्या अपराधाक पूण लागून आमच्या अपराधाक लागून पूण आमच्या अपराधाक लागून तो चिरडालो तो चिरडालो ताचेर पडलेल्या ख्यास्ती वरवीं ताचेर पडलेल्या ख्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी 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 ताच्या गाया वरवीं ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या आमी बरी जाल्या ताच्या गाया वरवीं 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 आमी बरी जाल्या आमी सगळी शेळये भशेन शिंपडोन गेल्या आमी सगळी शेळये भशेन शिंपडोन गेल्या हर एकल्यान हर एकल्यान आपापली वाट धरलेली आपापली वाट पूण धरलेली आमा समेस्तांच्या अपराधाचो भार पूण आमा समेस्तांच्या अपराधाचो भार आमा समेस्तांचो अपराधाचो भार पूण आमा समेस्तांच्या अपराधाचो भार पूण आमा समेस्तांच्या अपराधाचो भार पूण आमा समेस्तांच्या अपराधाचो भार सर्वेस्परान ताचेर घालो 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 सकाळच्या वेळार आमी सांगात म्हणून म्हणया आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिफात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता आज म्हज्या मोगाच्या न्हू आमचे जिबीत त्या जेजूक दिवया सकाळच्या वेळार सांगाता म्हणून आमची जिबीत त्या जेजूक दिवन सांगाता म्हणून उसान म्हणया आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिफात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडलोय सगळो संवसार ह्या वेळार मागया सकाळच्या वेळार आमच्या कुटुंबांतल्या एकेक्या सांद्यांक तुज्या घोवाक तुज्या बायलेक तुज्या भुरग्याक समर्पीत कर ह्या जेजूचे नदर लावन म्हणया आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिफात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडलोय सगळो संवसार ह्या वेळार आमी मागया तिसऱ्या पावटी आयसीयूंत असल्या वेंटिलेटर असल्या मरणाच्या तणीर आसून लास्ट स्टेजीर वळवळतल्या भाव भयणांक जेजूच्या समर्पीत कर म्हणया आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिफात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडलोय सगळो संसार चवथ्या पोटी आमी मागया ह्या वेळार विशेष रितीन आज किमोथेरपी घेवन कॅन्सर पिडेस्त वळवळतल्या डायलिसीस पिडेस्तांक प्रत्येक विशेष रितीन विंगड पिड्यान वळवळतल्या जण एकल्यांक जेजूच्या हातान समर्पीत कर म्हणया आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिफात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडलोय सगळो संवसार पांचव्या पोटी आमी मागया ह्या वेळार जेजूच्या भाग्यवंत कुर्सा द्वारे आमच्या कुटुंबान शांती समाधान प्राप्त जावन सगळ्या वायटांतल्यान सुटका मेळची तर म्हणया आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिफात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडलोय सगळो संसार सव्या पटी म्हणया वेळा गरीब कायेन दुबळी कायेन पयशाच्या अडचणेन रिणान कोणी गत आदार नातल्या जण एकल्यांक समर्पीत कर म्हणया वेळार आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिफात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडलोय सगळो संसार सगळ्या ल्हान भुरग्यांक वाटी समाच्या पिड्यान वळवळतल्या सगळ्या भुरग्यांक ह्या जेजूच्या हातान समर्पीत कर मागया सगळ्या वाटीसां पिडेस्तांक जेजू आपणूं दी गुण करूं दी आनी तांचे दया दाखय जेजू म्हणून सातव्या पोटी आमी म्हणया आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिफात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं
सोडलोय सगळो संसार. 8व्या पोटी म्हणूया सगळ्या तरणाट्यांक जेजूच्या हातांत समर्पित कर. आमच्या तरणाटे वाट चुकला आसला, आमच्या तरणाटे जिवितान फुडारान सांपडला जाला, कश्टाक वळख जाला जाला, तांचो फुडार स्टक जाला जाला, ह्या सकाळच्या वेळा जेजूच्या हातांत समर्पित कर. म्हणया आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येशूया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुझ्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडलोय सगळो संसार. 9व्या पोटी माग्या ह्या वेळा वायट सवेन बेबद्यापणान अनिश्कळपणान विंगड सांकलेन माटमंत्रा जादूतोना असल्या वायट करण्यान सांपडून असल्या भावण्यांनी पातकाक सांडून परिवर्तनाची वाट धरच्या खातीर माग्या आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येशूया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुझ्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडलोय सगळो संसार. 10व्या पटी उसान माग्या ह्या वेळार विशेष रितीन समर्पण दिव्या राष्ट्रा उसांबोळ जावन आसा. इस्रायलान शांती समाधान प्राप्त जावच्या खातीर उसांबोळ जाल्ली राष्ट्रां शांत जावन समयाचें समाधान सगळी राष्ट्रां अनुभव करून दी म्हणून माग्या आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येशूया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुझ्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडलोय सगळो संसार. 11व्या पोटी माग्या ह्या वेळा सगळ्या संवसारार शुभ वार्ता परगटणे जावन पातकाक कांटाळणं ह्या कुर्साचेर फातयेणी दवरूं जण एकल्यांक हे भाग फावो जावं दी म्हणून माग्या आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येशूया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुझ्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडलोय सगळो संसार. 12व्या पोटी आमी सगळे उसान माग्या आयच्या दिसा आमच्या खातीर कुर्सार उमकळ्ळ्या जेजूचे नदर घाल. आज माग्या विशेष रितीन आमी सोम्याच्या मोगान आमचे काळीज लासूं दी. दिसान दिवसाच्या वायटाचेर जैत व्हरूं तुजी सुंग कृपा सकत बोळ लाभूं दी म्हणून म्हणया आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येशूया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुझ्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडलोय सगळो संसार. 13व्या पोटी माग्या ह्या वेळार ह्या दिसांनी चड आनी चड शुभ वार्ता थंय आमी आमचें ध्यान मन दवरन जेजूच्या मोगान आमची काळजां लासूं दी. आमचे कुटाम जावं दी एक मागण्याचे, आमची जिबी जावं दी मागण्याचे म्हणून उसान म्हणया आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येशूया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुझ्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडलोय सगळो संसार. 14व्या पोटी माग्या ह्या वेळा म्हज्या जेजू म्हज्या राया हर एका दिसा ह्या सुवातेर मागण्यान भाग घेतल्या लाईव्ह आराधना भाग घेतल्या हर एकल्यांचेर काकूत कर. तांची गरजो तांची समस्यो आज कोणी निराश आसात, दुकान आसात, अस्कतकान आसात, असमाधान आसात, ह्या सगळ्या कुटुंबांक तुझे समाधान शांती प्राप्त कर फावो कर म्हणून आमी तुका उलो मान म्हणटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येशूया जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुझ्या भाग्यवंत कुर्सा वरवीं सोडलोय सगळो संसार. सगळे म्हणया सांगात म्हणून देवा दयाळ काकोतीच्या म्हणून ह्या घडये आमी काकोती उलो मारया. आजी बाकी शुक्रारा पवित्र शुक्रारा आमच्या मोतीन मनोभेद आसा गी, थंड आसा गी, गर्वाचे पता काम करता आसा गी, सकाळच्या वेळारच त्या समया लागी माग्या आनी काकोताची अनुभव करचे खातीर ह्या वेळा म्हणया जण एकले सांगाता मेळोन देवा दयाळ काकोतीच्या भोगस पापा मोगाच्या. या वेळार माग्या आमच्या घरात कोणी पिडेस्त आसा गी, कश्टाते आसात गी, आमच्या घरात दुखा गळटे आसात गी, सगळे चिसून ताणे ताचेर घेतला. खरेंच आमचे कष्ट ताणे ताचेर घेतला.
दुखीचो भार ताणें आमचो ताणें वोवयला. जेजू म्हज्या राया, म्हज्या खातीर तूं व्हडले सुम्या, म्हज्या खातीर तूं कश्टलो सुम्या, म्हज्या खातीर तूं घायलो सुम्या, तुजें सगळें रगत तुवें म्हज्या खातीर वारयलें सुम्या. परत म्हणया आमी देवा दयाळ म्हणून काकूतारा जेजू लागीं उसान म्हणया वेळार देवा दयाळ काकुतीच्या भोगस्पा मोगाच्या बापाय म्हणून आडवर नाका भुरग्यांक तुज्या सोडनाका. येशू हांव काकूत मागता, दितलोय म्हूण पातयेता. सर्मोची पात हांव कंटाळटा, आई शांती सकळ सारता. जेजूच्या भाग्यवंत कुर्सा, जेजूच्या भाग्यवंत कुर्सा म्हाका सुटकाला भय, म्हाका सुटकाला भय. जेजूच्या भाग्यवंत कुर्सा, जेजूच्या भाग्यवंत कुर्सा हांव मोग करता, हांव तुजो मोग जेजूच्या करता. भाग्यवंत कुर्सा, जेजूच्या भाग्यवंत म्हजी कुर्सा काकूळत कर, म्हजी काकूट कर. जेजूच्या भाग्यवंत कुर्सा, जेजूच्या भाग्यवंत कुर्सा वायटांतल्यान म्हाका जैतला भय, वायटांतल्यान म्हाका जैतला भय. जेजूच्या भाग्यवंत कुर्सा, जेजूच्या भाग्यवंत कुर्सा सगळ्या संकटांतल्यान म्हाका सोडय. सगळ्या संकटांतल्यान म्हाका सोडय. म्हज्या मोगाच्यानो आयचो बागी दीस हो जावन आसा, आयचो बागी दीस हो जावन आसा, पवित्र शुक्रार जावन आसा. आमी मागला कणवण्याच्या काळजांत उतार म्हणटा आमकां जण एकल्यान इजाया प्रवाद्या पुस्तकांत 22:2 अशें म्हणटा, पळया म्हजो सेवक सुफळ जातलो, तो वर्तो जातलो आनी उन्नतेक पावतलो. जसो जायते लोक ताका पळोवन थटक जालो, तो इतलो विद्रूप जालो की ताका मनशाचे रूपच नातले. म्हज्या मोगाच्यानो कितलाय वर्सां हो पवित्र भागी सुक्रा येवनच आसा आनी प्राचित्त आमी करत आसा. एक आज मागूंक जाय आमी, जेजू कर म्हजें काळीज, कित्याक आमी अस्कत आमच्या खातीर जेजू आयलो. जोएल प्रवादी पुस्तकांत 22:2-18 आमकां म्हणटा की तेन्ना सर्वेस्पोर आपल्या देशाच्या मोगान भरलो आनी ताणें आपल्या परचेचेर काकूत केली. दुसरें जुवा प्रमाणे शिपवार्तांत 22:3-16-17 म्हणटा की देवान संवसाराचो मोग केलो. पळय जोएल प्रवादी पुस्तकांत अशें म्हणटा की तेन्ना सर्वेस्परान आपल्या देशाच्या मोगान भरलो आनी ताणें आपल्या परचेचेर काकूत केली. देव देशाच्या मोगान भरलो, लोकांच्या मोगान भरलो आनी काकूत ताणें केली. शिक्षाने काकूत म्हळ्यार जेजू भरपूर काकुतीन भरलेलो. त्या काकुतींत आमी आसा. साम 130:3 म्हणटा, आमचे गुन्हे हांव तूं मनान दर्शी जाल्यार सोम्या कोण वाचून उरात जाल्यार तूं काकुतार दयाळ. आज दनपारां आमी 3 वरार काकुतीचो तेज करून सुरू करता. 9 दीस ह्या कितल्याय वर्सांतल्यान आमी काकुतीचो तेज करते आसा. कोंदन जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशांव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर म्हणून मागता आसतना तो जेजू म्हजी आनी तुजी काकूत करचो ना गी करतालोच. म्हज्या मोगाचे न्हू आमचो भावार्थ आज वाडोवया. ह्या बागी शुक्रारा आज मागया विशेष रितीन आज जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या घर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारखे मोठवे मागणे आज सकाळीच्या वेळार आमी करनासा.
म्हज्या मोगाच्यान उतार म्हणटा जुवा प्रमाणे शुभता 23:16 आणि 17 एगडी वाचचे आमी उतार अशें म्हणटा देवान संवसाराचो असो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ताणें समर्पण दिलो ताका सतमान ताण्याच्या कोणाचेच नास जावचे ना. आमी सतमानला आमकां गळीत आसा आमी मागून आसा. आज ह्या कुर्साचेर एगडी नदर लावन हांवें आनी तुवें म्हणूंक जाय घर सुम्या म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें आजुनी म्हज्यान जायना तसली गडिता म्हज्या भितर आसा. बागी शुक्रारा पवित्र शुक्रारा आमचे उणेपण जेजून ताणें ताचेर घेतला जाल्यार आमचे सगळे दुखी सोबत ताणें आमचे सगळे दुखी सोबत ताणें ताचेर घेतला जाल्यार कित्याक ती काकूत मागून घेवन आमकां भोगसूंक नसो. कित्याक ती काकूत उलो मान आमी भोगसूंक नसो. आज संदर्भ आसा. आज अवकाश आसा. आज तुजो उपासचो प्रतिफळ मेळचो दीस जावन आसा. सांग जेजूच्या नांवान म्हाका बक्षी. जेजूच्या नांवान म्हाका बक्षी. तितलेच प्रभू उरती सकत आज अनुभव करचो दीस जावन आसा. आमेन. एकडे आमचे दोळे धांपया आनी मागया तो जेजू म्हजे भितर एक वायट भायर काडूं पयस करूं तो जेजू म्हाका तुका आदार दिवं दी. पिडा कश्ट ते ऑटोमॅटिकली आमकां सोन येता. एक आज म्हजी आनी तुजी काळीज तूं जेजू उक्तेकन ह्या पवित्र शुक्रारा आज म्हजी आनी तुजी काळीज ते जेजूक दिवया आनी सगळ्या वायटांतलो तो जेजू आमकां निवारो दी. मोगाळ बापा जेजूच्या नांवान सकाळी चेवळार मागता. आमी ह्या आयचे कुर्सावाट करना उपास करना सगळो संवसार जेजू आज तुजे नदर लाव. आज पाशांव आज अनुभव करना हे जेजू आम्हा सर्वांची आमची काकूत कर. आमचे दायद घे आमची बिरमत पाव. आमेन. मोगाचे न्हू आज 3 वरार काकुतीच्या तेर्सान सगळे भाग्य 9 दीस थमान आसतना सुखान आसतना आमी भाग्य